बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे. आमेन. आमच्या समेन जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सवे आम्ही जोडलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, एक दीस एकलो भाव रस्त्यार चलोन वेताना ते वणोदीर बरोवन आसलें, ताणें वाचलें. आनी कितें बरोवन आसलें हिंदींत? पडने वाला गधा है. कितें बरोवन आसलें? पडने वाला गधा है. म्हळ्यार अर्थ वाचतलो गाडाव म्हणून. आनी वाचलें देखून ताका कळ्ळें कितें जालो तो. आनी अशें बरोवन म्हाका म्हजे कडल्यान वाचयलें न्ही, म्हाका गाडाव केलें न्ही, शिकयता बूद हाका बरयल्ल्याक म्हणून. ताणें कितें केलें तें उज्जिलें आनी काडलें आनी बरयलें, लिखने वाला गधा है. कितें बरयलें? लिखने वाला. म्हळ्यार कोण? तो वाचूनी गाडाव जालो, बरोवनी. संवसारी मनीस जें कितें आपूण वाचता, जें कितें आपूण बरयता जावं पुरो, त्या वरवीं तो गाडाव जाता. पूण आज कोण हें वाचता तो कितें जाता म्हणल्यार आज तुमकां आयकुपाक मेळटा. आज हें बरयलां कोणें तो कोण म्हणलें तुमकां कळटा. आनी ताका सत मानतल्यांक तुमकां कितें मेळटा म्हणलें आज तुमकां कळटा. देखून देवाचें उतर वाचूंक, तशेंच देवाचें उतर आयकूंक, मात्र कितें बरयलां तें सत मानूंक आज आमी देवाचो आदार आनी कृपा मागया. नाका जाल्यार वाचून आमी गाडाव जाल्या. आज जाय जाल्यार वाचूंक आमी मुखार सरया. नाका जाल्यार बरोवणी आमी जायत्यांक आडवाड दाखयल्या. देखून कितें हातूंत बरयलां तें हेरांक सांगून आज आमी तांकां सारकी वाट दाखोवया. ह्या खातीर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्सन मागया आनी म्हणया, हांव पातखी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव सारून सांगता. म्हणून चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो हें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच अंकवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. महिमा देवा बापा, महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. ताका महिमा सस्ताच्या सस्ता, ताका महिमा सस्ताच्या सस्ता. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया
Krista, taka महिमा सस्ताच्या सस्ता, taka महिमा सस्ताच्या सस्ता. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रत्या, महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्रत्या. ताका महिमा सस्ताच्या सस्ता, taka महिमा सस्ताच्या सस्ता. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गींच्या मंगळा बापा आदी मागा सबार पडे सबात्रांनी तुझ्या प्रवाद्या मुखांतरातून तुझ्या परजे लागीं उलयलाय आणि या शेवटच्या काळात तुझ्या पुता मुखान तू आमच्या लागीं उलयलाय. तें सुतार आतां आमी आयकूंक वेता आसतना तें सत म्हणून सत मानूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे जियोंक आनी त्या वरवीं ती तुवें कितें बसयलां तें जिवीत बरोवन तुज्या मापान जोडूंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. इसाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 50:5 वोळ 10-11 पर्यंत. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळ बतावन पडटात आनी वंप्याक बीं दिवंक आनी जेवतेल्याक खाण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तातूंत किर्लोंक लायतात आनी हें केल्ले शिवाय पाटी वासनांत. तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतार निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बगार म्हजी खुशी फाळटा आनी जें कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. ನಾ ಅಳಲು ಅವನೆನ್ನ ಕರ ಹಿಡಿಯುವ ಕರುಣಾಮಯನಾಗಿ ಜೊತೆ ಬರುವ ಶಕ್ತಿ ನೀಡುವ ಗಾಯ ಒಣಗಿಸುವ ಓ ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರೀತಿ ನನ್ನ ಯೇಸು, ಓ ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರೀತಿ ನನ್ನ ಯೇಸು. ಒಮ್ಮೆ ಕರೆದರೆ ಓಡಿ ನನ್ನ ಬಳಿ ಬರುವ, ಒಮ್ಮೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಅವನೆನ್ನ ಮನ ತೆರೆಯುವ. ನಾ ಅಳಲು ಅವನೆನ್ನ ಕಣ್ಣೀರೊರೆಸುವ, ಓ ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರೀತಿ ನನ್ನ ಯೇಸು, ಓ ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರೀತಿ ನನ್ನ ಯೇಸು, ಓ ಎಷ್ಟು ಒಳ್ಳೆ ಪ್ರೀತಿ ನನ್ನ ಯೇಸು. ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ. रोमांकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 8 18 तावन 23 पर्यंत. ह्या काळार आमी सोंसतावन ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे तें उगडापी जावची आसा
त्या महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदाळ उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड आत्रेगान राखून आसा. सगळ्या सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्हय. बगार तिका तशें काल केल्ले देवाचे काळशे देवाच्या कुशे वरवीं तें जालां. तरी सृश्टेक एक भरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवंत स्वतंत्राची वांटेलीन जातली म्हूण तिचो भरवसो. कित्याक प्रसूती फुडें येतात त्या येणा बरी सगळी सृश्ट आपल्या हर एक रचने सवें आजून पर्यान कश्टां दुखींचे हास्कार सुस्कार सोडनासा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्हय, पवित्र आत्मोस प्रथम फळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोन देवाच्या भुरग्यांचे दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हूण आत्रेगोन आसता अंतस्करणी सुस्कारता. देवाचे उतारे. देवाचे व्हड उपकार. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. तुझो सर आज्ञा हांव भक्तेनी आडटा. तुझी सर नियमा उरपेन हांव पाळटा. तुझे सर उपादेस हांव घेवपाक येता. सुम्या तांचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोरा जय जय जय. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो शुभवार्त. महिमा तुका सोम्या. मातेवा सुवांजला वस्वर 13 आणि वळी 1 ते 23 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 13 verses 1 to 23. देवाच्या सर्गींच्या राजाच्यो ओपारी. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरून सरोवराचे वेळार वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एका दोनेर चडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. तो जेजू ओपारीनी सभार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें, एक ओंपी ओंपूंक भायर सरून गेलो. तो ओंपताना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें खेलें. हेर थोडें चड माती नातलेले खटपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बरस आसलेले वरवीं बेगीनच तें किरलालें. पूण सूर्य उदेंवन येतच तें करपालें आनी ताका पाळां फुटोंक नात देखून तें सुखोन गेलें. हेर थोडें कांट्या झाडां मदें पडलेलें आनी कांट्या झाडां वाडटाना ताका तांणी चिरडून मारलें. आनी हेर थोडें बरें सुवातेर पडलें आनी तें वाडोवन फळ दिवंक पावलें. थोडें 100 वांटे, थोडें 60 आनी थोडें 30. तुमकां कान आसा तर तुमी आयका. उपरांत शिष्य फुडें येवन जेजू लागीं विचार लागले, तूं तांचे लागीं ओपारीनी कित्याक उलयताय? ताणें तांकां जाप दिली, कित्याक म्हळ्यार सर्गींच्या राजाचे गूट समजूंक तुमकां फावो जाला, तांकां फावो जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका भरून ओमतासर दितले आनी जाचे लागीं खांय ना ताचें आसलेलें सैत खाण व्हरतले. देखून हांव तांचे लागीं ओपारीनी उलयतां. कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना, ते कान दितात तरी तांकां आयकना वा समजना.
अशें तांचें थंय सिद्ध जाता इजास असो प्रवाद. तुमी परत्यान परत्यान कान दितल्या तरी तुमकां समजोवचें ना, दोळे सोण्ण पळयतल्या तरी तुमकां दिसचें ना, कारण हे परजेचें काळीज दाड्डें जालां. तांचे खान जाल्यात दाट आनी दोळ्यांक पडलां धंपान, ना तर तांच्या दोळ्यांक दिसतें. तांच्या कानांक आयकतें, तांचे मतीक समजतें. अशें म्हजें तें पाटी परता तें, आनी हांव तांकां गूण करतां. पूण बागी दीस आसलेले तुमचे दोळे, आयकोंक सकत असलेले तुमचे खान, सतत हांव तुमकां सांगता, साबार प्रवादी आनी बागेवन तुमी पळयता तें पळोवंक आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकता तें आयकोंक आशिल्ले, पूण तांकां आयकोंक मेळ्ळें ना. तर आयका तुमी ओंप्याचे ओपारीचो विवर. जो कोण राज्या विशयांतले उतार आयकता पूण ते मतीन वरिना, तो मेरेर पडिल्ल्या बिया बरी. देवसार येता आनी ताच्या काळजांत ओंपलां तें काण व्हरता. खडपिसवातेर पडलेलें बी उतार आयकल्ल्या परा संतोशान घेता, ताका सरी करियेत. पूण ताचें तें पाळ रोमानांतले वरवीं थोडोसो काळ तें उरता. उतरां पासत कश्ट दोगदोनी उठा जाल्यार तो तें घडयेन सांडटा. जो कोण उतार आयकता पूण ह्या संवसाराच्या राठावळींनी आनी धनाचे भुलीन तें चिरडिता आनी फळावीन करता, तो कांट्या झटकुटा मदें पडलेल्या भिया बरी. शेकी बरें सुवातेर पडलेलें भी, उतार आयकून मतींत व्हरतल्याक सरी करियेत, तसलो फळ दिता. एकलो 100, एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी. देवाचे उतर हे जिवीत दिवच्या जिवंत जेजू ते म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी खळान आसतना पावस पडोन आसा वय मू. तुमच्या गांवांत पावस पडला की ना? केदाळांत पावस पडोन आसा. जुनाच्या पयल्या हप्त्यांत. आनी आज आमच्या भोंवारी आमी पळयता, आमच्या घरा भोंवतणी मार्गा देगेर कितें किरलाला? कितें किरलाला? तण किरलाला. मेळत त्याच जाग्यार किरलल्लें तण आशिल्लें गी, वाडिल्लें तण आशिल्लें गी, पांचवें तण आशिल्लें गी. तर आज कित्याक आसा? पावस पडला, धरण भिजल्या. तर मार्गार कित्याक तण ना? मार्गार पावस पडो नये? तुमच्या माथ्यार पावस पडो नये? तर मार्गार कित्याक तण किरलोंक ना? तुमच्या माथ्यार कित्याक तण किरलोंक ना? तुमच्या घराच्या पाक्यार कित्याक तण किरलोंक ना? तुमच्या घराच्या टेरसांनी कित्याक तण किरलोंक ना? एकच दाखलो पुरो. एकच दाखलो पुरो हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका समजूचे खातीर. कित्याक म्हळ्यार मार्गार पडोल्लें तें उदक मार्गान स्विकार करूंक ना. भितर वचूंक त्या मार्गार आसल्या टारीन या डामारान सोडूंक ना. पण मातयेर पडलेल्या आतां उदकाक मातयेन कितें केलां? स्विकार केला, जिरयला. आपल्या मातयेंत तें उदक जिरयला, उरयला. देखून तण किरलाला.
कालच एका भावान म्हाका एक मेसेज धाडल्या. नावार्थीक जाणटो जनवान बरलो एकलो डॉक्टर पॉल टेलिश म्हणलो तो जेजू जिवान जावंक ना म्हणून रुजू करूंक पळयता. इंक बरें काल्पनीक जेजू जिवान जावंक ना मनशांनी सांगचें मात्र म्हणून 2 वरां उलोवन ताची चिंतना आनी ताची जनवाय वांटून घेता. 2 वरां आनी 2 वरां उलयल्ल्या उपरांत ताणें थंय आशिल्ल्या लोकांक एक सवाल केलें. आतां 2 वरां म्हाका आयकल्ल्या उपरांत जेजू जिवान ना म्हणल्यार हांवें रुजू केल्ल्या उपरांत कोणी सवाल विचारूंक कुशी व्हरता गी म्हणटाना पट्टी जावन एकलो तरणाटो भुरगो उबो रावलो आनी म्हणालो, डॉक्टर पॉल टेलिश, मुझे एक सवाल आसा. मुझे एक सवाल आसा म्हणून सवाल विचारूंक उबो रावलो. तो सवाल विचारच्या पयलें ताच्या बॅगांतले एक ऍपल काडटा. ऍपल काडटा, खरकू खुरकू म्हणून 2 कुडके खाता. खाताना म्हणालो, तर डॉक्टर पॉल टेलिश तुका हांव एक सवाल विचारूंक कुशी व्हरता म्हणालो. विचार बाबा म्हणटाना परतून ऍपल तोंडान घालता, खुरकू करून 2 कुडके खाता. कितें तें सवाल विचार म्हणटाना, ओ एक घडी राव, म्हणजे ऍपल इल्लें खाता हांव, मागीर तुका सवाल विचारूंक म्हाका इल्ली सकत कुरपा मेळटा म्हणून परतून ऍपल करकू कुरकू करून सगळें ऍपल खावन आतां म्हजें सवाल हें हांवें केल्लें ऍपल डॉक्टर पॉल टेलिश तूं सांग, आंबट आशिल्लें की गोड आशिल्लें? व्हडलो नावार्थीक जाणटो 2 वरां तुवें वाचलें, तुवें खाली समजालें पर आमकां सांगलें न्ही गे, आनी जेजू जिवान जावंक ना ह्यो परत पट्टू काणी म्हूण सांगलें न्ही गे. तर डॉक्टर पॉल टेलिश तूं तितलो बुजवोन जाल्यार हांवें केल्लें हें ऍपल आंबट आशिल्लें की गोड आशिल्लें सांग पळया. पॉल टेलिश म्हणालो, हें सवाल गी, ऍपल केलाय तुवें विचारता म्हाका गी. ऍपल केलाय तुवें आनी विचारताय म्हाका गी म्हणटाना त्या तरणाट्यान जाप दिली, सारकें सांगलें, म्हज्या जेजूक हांवें केला, हांवें पळयलां, हांवें आयकलां, हांव समजलां, हांव जाणा जालां, हांवें आपणायलां. तूं नेनाय कित्याक तुवें खावंक नाय, हांव जाणा कित्याक हांवें केलां आनी हांवें रूच पळयल्या म्हणालो. तेंच जावन आसा हें भावा भयणीनो. खायनातल्यांक हाची रूच कळोवंक ना. आनी कितें बरयलां म्हणल्यार आयकनातल्यांक हाची रूच कळना. वाचलें आयकल्लें स्विकार करिनातल्यांक हाची रूच कळना. आनी बरयलें सता मिस्तर उगडापे जाल्ले ते तूं सत मानिनाय तर स्विकार करिना जर आंतून तुका कितें बरयलां कितें मेळटा म्हणलें तुका कळना. स्तोत्र म्हळ्यार किर्तन 26 30 आनी 4 वळू 8 सांगता. कितें सांगता? किर्तन 30 आनी 4 वळू 8. साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येता ती सुभागी. कितें बरयलां? साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो, ताका शरणा येता ती सुभागी. तरी सर्वेस्पर बरो म्हूण कळायचें जाल्यार कितें करीचें? सर्वेस्पर कितलो बरो म्हूण कळायचें जाल्यार कितें करीचें? साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मधुर ती बरी कोभार, गोड सांताची ती कितली रुचीक, मेळची ना खेदीस खंयच्याय जाग्यार. साकोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मधुर ती बरी कोभार, गोड सांताची ती कितली रुचीक, मेळची ना खेदीस खंयच्याय जाग्यार. देखून भावां भयणीनो, साबार जाणांनी साकोन पळोवंक ना, साबार जाणांनी येदोळ सारकें आयकोन पळोवंक ना,
सभा जाणांक कळोंक ना तूं कितें आसा म्हणून. हो सगळो दीस हांवें उलयल्यार तूं कितें आसा म्हणून सांगूंक न्हू मुग्धोवचें ना, सांगून मुग्धना. देखून हांवें ती काडल्या ती कळ्ळी तुमकां मोवा प्रॉस गॉड कितें जावन आसा. किर्तन 119 वळ 105 सांगता. Psalm 119 verse 105. Psalm 119 verse 105. देवाचे उतार सांगता. कितें सांगता ऐका. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो. तुझे उतार कोणाचे उतार नाही. देखून तुका जेरीक मेळोंक ना खाता जेरीचे उतार नाही. तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो. म्हज्या पावलांक कोणाच्या नाही. तुझे उतार सोम्या म्हज्या म्हाका म्हज्या पावलांक दिवो. उजवाड म्हजे वाटेसो. उजवाड म्हज्या वाटेसो. देखून आमी म्हणटा उतार तुझे सोम्या दिवो म्हज्या मेटांक प्रकाश पांकोन म्हज्या दिसपट्ट्या जिवना. कितें वाचलें. तुझे उतार तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो. म्हज्या पावलांक म्हज्या मेठांक दिवो. उजवाड म्हजे वाटेसो. उजवाड म्हज्या वाटेसो. तुमी काळोखान चल्ल्यात गे पयलें. म्हाका व्हड मेळटा म्हणसर आमच्या घरा कारण नातलो. आमी एकच चिमणीकान येवन येताले हांव नाजाल्यार वातकान येवन येताले हांव नाजाल्यार पोपायच्या दांड्याऱ्यांत थंय तेल भरून ताका चिंदी दवरून तिकान येवन येताले. नाजाल्यार नारळाच्यो सुड्यो त्यो बांदून घट्ट बांदून ताका इल्लें चिमणेतल वतून पेटोवन त्यो हालोवन येताल्यो. तुज्या हातांत उजवाड आसतना तूं उजवाड कितें म्हणसा दिसता तुका. तुज्या हातांत दोंदी आसतना या तुज्या हातांत बॅटरी आसतना तो उजवाड तुका खंय पडटा सांगा न्ही. तुज्या पावलांक तुज्या मेटांक वयमू तुज्या पांयां भोंवतणी वयमू. देखून लँटर्न काडून येताना वचना थंय उजवाड थंय मात्र वय की न्ही मुखार पडटा गी. तूं पूण तो उजवाड काडून मुखार वेताना तो उजवाड तुजे सवय आसा तो फाटीं रावना. देवाचे उतार त्याच भाशेन भाव भयणीन तुझे उतार म्हज्या पावलांक दिवो. उजवाड म्हजे वाटेसो. उजवाड म्हज्या वाटेसो. आज जायत्यांक कळीत ना. तुमच्या भुरग्यांक तुमी लाखांनी करसून कितें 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 शिकयलां पूण जिवीत आसा अंतू. म्हणजे कालच्या शिकोवण्यांत ते हांवें सांगिल्लें. आदल्या सोनवार हांगासर एक बापोय ताच्या पुताक शिकच्या पुताक कितें म्हणटात बलात्कारान म्हणल्यार बरी हांगा आपोवन हाडून पूण ताका खुशी नासली. ताणें सांगलें बायल्यांक आय डिडंट वॉन्ट टू कम माय फादर हॅज ब्रॉट मी हियर. म्हाका येवंक खुशी नासली. म्हज्या बापायन म्हाका व्होन हाडला म्हाका हांगा रावूंक नाका म्हणून तूं भायर भोंवन आसलो. म्हाका सांगिल्लें जाल्यार म्हणटालो गेट आवट म्हणटालो. आनी उपरांत आवय बापायन म्हाका फोन केलो दुसरे दिसा. हांवें सांगलें दिवचें सोडा ताची शिका बंद करा. हॉस्टेल फीस दिनाकात ते जेवण असो खर्च दिनाकात. आज तर लोकांना नेसूंक दिनाकात म्हळें. पळया खंय जावन जोडटा पळया खंय जावन हाडटा पळया. बंद कर. जिवीत आसा हांगासर न्ही कॉलेजीनी युनिवर्सिटीनी. उजवाड आसा हांगासर न्ही युनिवर्सिटीनी. जानवाय बुदवंत काय समजून आसा हांगासर न्ही इस्कॉलांनी इंग्लीश मिडियमाक या कन्नड मिडियम आनी खंयचे मिडियमांनी. कोरपा वाळटा हांगा थावन न्ही खंयच्या संस्थांत थावन. पण क्या धाडा ती मेळटा कोणाक ती मेळटा. रूस पळयल्ल्याक त्या भावान ऍपल केलें त्या ऍपलाची रूस कोणाक कळ्ळी. बुदवंत मनशाक कळ्ळी की ताका कळ्ळी. त्याच भाशेन हें केल्ल्यांक मात्र देखून हांवें तें कंतार केलां मोवा प्रॉस गॉड
दोदा प्रासड सर्गी थावन वळता मोगाची सर सदांच भळता सर्वांक मेळटा जेजू दिता जिवीत जर मोवा प्रास गॉड दोदा प्रासड सर्गी थावन वळता मोगाची जर सदांच भळता सर्वांक मेळता जेजू दिता जीव दिवची जर येया तुमी सलोकानो आयका तुमी जनांगानो येया तुमी सलोकानो आयका तुमी जनांगानो देवाचे उतार देता ते आदार पळतेल्यांक मेळता जीव विसर्गार देवाचे उतार देता ते आदार पळतेल्यांक मेळता जीव विसर्गार जिवीत दिता देवाचे उतार गुण करता देवाचे उतार धैर्य दिता देवाचे उतार आजो भाव पहिले मासा पासलो भाव पहिले पटी आलता रिसोर्ट सोगयना पहिले पटी ताणें मासा बसचें खंय देखून फादर म्हाका पयलें सावकास कंदी आपण कालच ताणें फोनार सांगलें म्हाका जायत बाबा म्हणे पयले पटी येवचें पयले पटी वाचचें आनी वाचलें कितें ताणें देवाचें उतार देखून आमी म्हणटा न्ही सौम्य तुजें उतार जिवीत दिता जिवेता वाट मोजे उजवाडयता धैर्य देता बळ देता सदां बळता जिवेत मोजे सफळ कोण कोण सौम्या तुजे उतार म्हणटात कितें आनी सांगतात कितें कितें गायलें तुमी कितें गायलें सौम्या तुजें उतार जिवेता वाट मोजी धैर्य देता बळ दिता जिवेत मोजे कोण आतां सारकी आयली जाप म्हळ्यार म्हणटा मात्र माना माना मंत्र बायले ತಂತ್ರ ಹಿಂದುಗಡೆ ಎಲ್ಲ ಕುತಂತ್ರ ಇದೇ ನಿಮ್ಮ ಸ್ವತಂತ್ರ हांवें सांगचें न्ही आयच्या वाचपान मागीर तुमकां आयको मेळटा कान दाट जाल्यात दोळ्यांक पडदे पडल्यात मागीर आयको मेळटा जेजूची उतरां देखून साबार जाणांक जिवीत ना सुकल्यांत सुकल्यांत देखून हांवें तुमकां सांगलें सुकल्यांत कित्याक मेळत तन किरलोंक ना मेळत कांय पांचवेंतलें परत सुकल्लें सुकल्लें खंय गेल्यार सुकल्लें पण आतां सगळें पांचवें जालां किरलालां वयमू कित्याक आयच्या वाचपांत पयल्या वाचपांत आमी आयकता इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 वळ 10 आनी 11 Isaiah 55 verse 10 and 11 इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 वळ 10 आनी 11 कित्याक जसे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडतात आनी ओंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयता कशें पावस भूंय भिजयता कित्याक भिजयता ओंपतेल्यांक ओंपूंक जेवतेल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयता ती सुफळ करतात भूंय भिजयता मात्र न्ही भिजयता आनी सुफळ करता तांतू किरलोंक लायतात सुफळ करता मात्र न्ही तांतू किरलोंक लायता आनी हे केल्ले शिवाय पाटी वचनात आयकलें गी पावसान कितें करचें म्हणलें पयलें 10वी वळ सांगता पावस कितें करता परतेन वाच कित्याक जसे पावस आनी बर्फ मळबातावन पडतात मळबातावन पडटा खंय जावन पडटा मळबातावन वयर तावन पडटा तशें आनी ओंप्यांक बी दिवंक आनी पडटा धरणीचेर आनी कितें करता ओंप्यांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयता पावस येता आनी वळोन वता आनी भूंय भिजयता ती सुफळ करतात भूंय सुफळ करता तांतूंक किरलोंक लायता आनी हे केल्ल्या शिवाय पाटी वचना
तसे म्हज्या तोंडांतले भायर आता एका त्या भाशेन जायचे देवाचे उतार तशे म्हज्या तोंडांतल्यान येता भायर सरता ते उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बगर म्हजी खुशी पाळता आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. तशें म्हणजे उतार देखून कालच एक बहीण सांजेर म्हाका फोन करता 18 वर्सां जावन फादर हांव म्हणजे गोवाची चाकरी करनासो कितले पुटी आस्पत्रेक गेलें कितले पुटी ताका येलें कितले पुटी येलें खंय खंय वेलें हांगा वर मेळ्ळें थंय वेलें हांगा थंय नाका हांगा वर मेळ्ळें आनी खंय वेलें 18 वर्सां आनी खंय व्हरूंक आसा वर म्हळें ताका. आतां ताका उठोवंक जायना फादर आतां ही पिडा फादर ती पिडा फादर सगळें जाला फादर किडनी गेल्यात फादर हें गेला फादर तें गेला फादर आनी कितें उरोंक आसा गे म्हळ्यार. ना तुका ना तुज्या घोवाक वळख जीव दितल्याची. मागीर म्हण आमी मागणें करता मागीर निंगी पयलें पुराय करचें करन जाला वरचें वरन जाला सांगलें पुराय केला पूण कांय फरक पडना. इतल्यो गुळयो गिळ्ळ्यात फादर जुगात करून गिळून खंय गेला पडला मागीर सोदून हाडले परतून भरती केला खंय आस्पत्रेंत. हांवें सांगलें त्या भयणीक देवाचें उतार नासतना तुज्या घोवाकी जिवीत ना तुका येना. 18 वर्सां जावन ताच्या कुडी सांबाळूंक पळयलें न्ही डाक्टरां कडल्यान पळयलें न्ही जावना न्ही तुज्या वरीन जायना न्ही आनी कोणा वरीन जाता जायना कोणा वरीन जायना. देव तुज्या घोवाची कूड सांबाळूंचें म्हजें काम न्ही. हांगा आयल्या देवाचे उतार दिवन ताच्या आत्म्याक घटाय दिवन बळ दिवन त्या आत्म्याच्या घटायन ताका रावोंक शिकोवचें आनी तो आत्मो ताका बळ दिता जीव दिता घटाय दिता म्हणून रुजू करचें काम म्हजें. वक्ता वरवीं गुण जाता म्हणून दाखोवन दिवचें न्ही देवाच्या उतरां वरवीं देवाच्या उतरां सत मानलेल्या वरवीं तुका गुण जाता मात्र जिवीत लाभता म्हणून रुजू करचें काम म्हजें. तूं ये तुज्या घोवाक हाडणे म्हूण. डाक्टर आमकां वखदां दिता वय म्हूण कित्याक दिता पोर येता जाल्यार दुसऱ्या दिसाक म्हाकाय ताप शेळ तकली पडा आंग दूख सगळें सुरू जालें कुलकुलो. दुसऱ्या दिसा गेलो डॉक्टरान म्हाका 3 दीस बरोवन दिले. 3 दीस बरोवन दिले म्हण आनी दवरलें हांवें तें पळयलें तशेंच बंद करून दवरलें न्ही तुमी तशेंच करतात न्ही. डॉक्टरान बरोवन दिल्लें डॉक्टरान तें वखद बरोवन दिल्लें तुवें हाडलें पळयलें आनी दवरलें न्ही तूं बरो जालो न्ही कितें करीचें. हांवें ताका खावंक दिचें पिडेस्ता हांव ताका खा म्हणटा हांव सांगा न्ही. सोमा 3 दिसांनी सांगिल्ल्या बरी कान गेलें देखून काल हांगा येवन उबो रावन देवाचे उतार दिले आज हांगा उबो रावन देवाचे उतार दिता वय मू कित्याक ते कान गेल्ल्या वरवीं म्हजो ताप सुटला शेळ तकली पडापड आंग दूख सगळें म्हळ्यार सर्त कितें ते वखद हांवें तुमकां दिलें तुमी कान गेले म्हज्या नांवान. त्याच भाशेन म्हज्या भावा भयणीनो ऐका स्वीकार करा जिरया तुवें जिरयचें तुजें थंय. त्याच भाशेन कितें वाचलें 11वी वळू म्हजें उतार ऐकाताय तर तशें म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतार तोंडांतावन भायर सरचें तें उतार निर्फळ जावन म्हजेशी फाटी येना. बगार म्हजी खुशी पाळता आनी जे कितें करूंक हांवें ताका धाडिल्लें तें सगळें करता. कोणाक तें सगळें करता कोणाक तें सगळें करता. आनी कितें म्हळें आतां येया तुमी सल्लोकानो ऐका तुमी जनांगानो देवाचें उतार दिता तें आदार पाळटेल्यांक मेळटा पाळटेल्यांक ऐकतेल्यांक सतमानतेल्यांक स्विकार केल्ल्यांक मेळटा. पत्येना मेळटा मेळची गोंयटा स्वीकार करिना मेळटा बिंडा
जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 11 आनी वळू 40. जेजू मारता लागी उलोवन म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 11 आनी वळू 40. जेजू तिका म्हणालो, जेजू मारताक म्हणालो, तू सत मानशी तू जाल्यार सत मानशी तर देवाची महिमा देखतले म्हूण हांवें तुका सांगला न्ही. देखून एक सारकें का हांगा आसले तुमी तुमकां सांगायचे हांव देवाची उतर सत मानलेले हांव देवाची महिमा देखता. देवाचे उतर तू सत मान, तू देवाची महिमा देखताय. देवाचे उतर हांवें सत मानला फाटल्या 23 वर्सां हांवें देवाची महिमा देखल्या तो देखूनच आसा. सत मान देवाचे उतार, स्वीकार कर देवाचे उतार. देखून म्हणजे अनेका कंतरांना सांगला धावून या तुम्ही ऐकूंक या तुम्ही जिवे दिवचे ते देवाचे उतार. जना जाया तुम्ही स्वीकार करा तुम्ही सोडवून देता ते स्वताचे उतार. धावून या तुम्ही ऐकूंक या तुम्ही जिवे दिवचे ते देवाचे उतार. जना जाया तुम्ही स्वीकार करा तुम्ही सोडवून देता ते स्वताचे उतार. धावून या तुम्ही धावून या तुम्ही धावून या ऐकूंक या तुम्ही ऐकूंक या ऐकूंक या तुम्ही ऐकूंक या. ऐकूंक या कितें काणयो न्हय, काणयो ऐकूंक नाकात. आमोसाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वळी 11 येतले दीस म्हणटा देवाचे उतार. सगळ्या पृथ्वेचेर दुकोळ पडटलो, कसलो दुकोळ ऐका. देवाचे उतार सांगता आमोसाच्या बुकांत आवस्वर 8 आनी वळी 11. Amos chapter 8 and verse 11. वय येतले दीस, येतले दीस आयल्यात. 7 जाणांक कळला कितें तें उलयता तो सर्वेस्पर. उलयता तो सरस्पर. त्या दिसांनी हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. हांव देशाचेर दुकोळ धाडटलो. लोक बुकेतलो, सगळो लोक बुकेतालो पूण जेवणा खाणाक न्हय. जेवणाक नाही, खाणाक नाही. लोक थान येतलो, लोक थान येतलो पूण उदकाक न्हय. उदक पिवंक आनी कितें पिवंक नाही. बगार सर्वेस्पराचे उतार ऐकूंक. सर्वेस्पराचे उतार ऐकूंक. लोक बुकेतालो देवाचे उतार ऐकूंक. लोक तान येतलो देवाचे उतार ऐकूंक. देखून कितें करतलो मुखार वाच. दर्या दर्या पर्यंत बैंदूर उतरण थंय तावन हांगा ती लोकोन वेताली. यजमाडी मुल्की पर्यंत या थंय तालापाडी उतरण बेळा उतरण कलातूर तावन आयला फेलिक्सांनी ताच्या सांगाता जायते जाण उतरण केरळाच्या त्या खरावळीच्या थंय तावन आयल्यांत उतरण लोक येतले. उत्तरेतान उदेंती पर्यंत येतली. ती भोंवतली सरेस्पराचे उतार ती सोदतली. देवाचे उतर ती सोदते पूण ते तांकां मेळचे ना. देवाचे उत्तर सोदतली. आज एक दीस शनिवाराच्या मिसांनी शिकोवन आनी आराधना आमी घालूंक की एक दीस आमकां लेट जाल्यार कितल्या जाणां म्हाका फोन येतात. कितल्या जाण फादर आमी राखोन आसा फादर उतार आयकूंक राखोन आसा फादर घालूं ना कित्याक फादर. बिग जे एक दीस चॅनल येना जाल्यार म्हाका वयल्या वयर फोन येतात. कितें जालें फादर खंय तुटलां. देवाचे उतर आयकूंक भूक देवाच्या उतरांची थान. देखून आज हें देवाचें उतर कितें म्हणलें समजायचें जाल्यार तातूंत कितें आसा म्हण समजायचें जाल्यार हाच्या वांजेलांतलीं उतरां आयका. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 13 वळी 1 तावन 23. मातेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 13 वळी 1 तावन 23. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्सेस 1 to 23. त्याच दिसा जेजू त्या घरांतलो भायर सरोन सरोवराच्या वेळेर वचून बसलो. कित्याक बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोक पट्टांगा मारूंक बसलो. वय मू तुमी बसतात बस स्टॉपार या खंय बांयच्या काट्यार रुका म्हणत ना उस्तुंबलच्या पात्रार देगेन नाही. जेजू बसलो सरोवराच्या वेळेर वचून बसलो. आपणा भोंवतणी एकठांय जाल्ले लोकांचे जमे पळोवन तो एक दोनीर सोडलो. लोक सक्कड वेळेर उबो रावलो. सगळो वेळेर उबो रावलो म्हळ्यार तडीर. कित्याक जेजू दोनीर बसला लोक तडीर बसला. त्याला माईक सिस्टम आसली की देवाची महिमा पळया न्ही. त्याला माईक सिस्टम नासली पण देवाचो माईक आसलो.
दर्यातान वाचचे ते वारे जिजून उलयली उतरां व्हरून तडीर बसलेल्या लोकांच्या खाणांत गुईंग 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 करून घालतली. रोंबयतली, रिगयतली. इल्लें चिंतून पळया. म्हळ्यार देवान ताणें दिल्ले उतार तो तडीर बसून लोक हांगा बसलो जाल्यार उतरां कितें जाती आसलीं? ताजी उतरां दर्यातान्याच्या वाऱ्याक फाटीं वचून वाऱ्या लिपती आसलीं. पूण जेजू कितें करता? दोनीर बसता. आनी लोक तडीर आसा. दोनीर बसून उलयतना ताणें उलयलीं उतरां ते दर्याच्या वाऱ्यान कितें करतले? लोकांच्या कानांत रिगयतले. देखून हांगा तुमी येतात, कुशेन येतात आनी देवाचे उतार ह्या प्रमाणे कान दिवन चित दिवन आयकल्यार मात्र. देखून हांवें तुमकां सांगलें धांवून येया तुमी, आयकूंक येया तुमी, जीव दिवचें तें देवाचें उतार. हांगा येतात जाल्यार तुमी म्हाका पळोवंक येनाकात. जायतीं जाणां गोंयांत जावन हांगा जावन फादर फादर आमी तुमकां सदां टीव्हीचेर सोयता हांव पळयता हांव म्हणटात. काळ्यांक गाळी सोवतात गी मनिसाचे आमी सोयता हांव म्हणटा आमी पळयता हांव म्हणटात. गोंयकार भाव भयणी, म्हाका सोयता पळयता कांय जायना रे बाबा. म्हाका पळोवन या सोवन कांय जायना. म्हाका आयकल्यार मात्र तुमकां बरें जाता, ना जायना. देखून बसलो आनी उलोवंक लागलो जेजू ताच्या शिसां कडेन. कितें उलोवंक लागलो? तवळ जेजू ओपाऱ्यांनी सबार सांगती तांचे लागीं उलयलो. ओपाऱ्यांनी उलोवंक लागलो. ओपाऱ्यांनी ओपारी फादर जेरी ओपारी उलयतना हो पळय डोस दिता. डाक्टरान दिल्लो डोस बरो लागता तुमकां. फादर जेरीचो डोस मात पळय तिका चड जाता. पोर हांव डाक्टरा मेळूंक गेल्ल्या वेळार फादर तुमकां आतां ताप स्टार्ट जाला मात देखून हांव तुमकां इंजेक्शन दिता म्हणालो. इंजेक्शन काडून सवय आसा गी म्हणालो. कान गेल्यान मस्त दी म्हळें हांवें. एक दिवस सोडलो सांजे भितर. हांगा थोडी आसात तुमकां गोत्त आसा. गुळयो तुमकां 3 दीस लागता जाल्यार इंजेक्शन तुमकां 3 वरां पुरो वय मू तुमकां भिरांत. हांवें सांगलें ना मार एक, कित्याक म्हाका फाल्यां काम आसा म्हळें हांवें. देखून देवाचे उतार म्हळ्यार इंजेक्शनां बरी वसाचे न्ही, गुळयां बरी. गुळयांक इल्लो दीस लागता, वेळ लागता. इंजेक्शनां देखून म्हणजे सांगात आनी एकलो आसलो म्हजो क्लासमेट फादर क्रिस्तराज म्हणून पळोवंक व्हडलो जाडी आहा तो गोलियांत. आनी ताजे मुखार हांव क्लासमेट जाल्यार भुरगोच दिसतालो. आनी आमी सांगात रेती दितना लोक म्हणटालो तो बरें करून बाम काणी घेता आनी मसाज करता कितलें बरें जाता म्हणून. फादर जेरी येता इंजेक्शन ताणें येता आनी मान सोडटा म्हणून. आनी त्या जालतान मारचें सुरू केल्लें हांवें रेदोड रावून आनी दिवची इंजेक्शनांत. कित्याक कित्याक समजायचें तुमकां. देवाचे उतार तो दितना ओपार आनी तो उलयलो. ओपारी तुका वेगळी लागतात नाजाल्यार तुका मेसेज मेळना, तुका ताचो अर्थ कळना. देखून ओपार आनी तो उलयतलो. ताणें म्हळें आनी ताणें म्हळें एक ओपार ताणें सांगली. ओपार आतां ही ओपार ऐका ही देवाची उतार न्ही. ताणें एक ओपार सांगली. कितें म्हळें? एक ओंपी ओंपी ओंपोंक भायर सरून गेलो. ह्या दिसांनी तुमी पळयलां ओंपलां रोयलां म्हणटात गोंयच्या भाशेन. ह्या किरलात घालां ओंपता ओंपूंक गेलो आनी तो ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले. ऐका तो कितें ओंपता? बी ओंपचें म्हळ्यार कोत्ता न्ही तुमकां पयलें गादे ओंपतना न्ही आतां पळय नेस करून ती काण्ण परतून बुड्डून परतून लावन मागीर न्ही पयलें पुरो कितें करताले कुमेरीन तांणी पळय हां तोशें बी ओंपतना थोडे बी मेरेर पडले. थोडे मेरेर पडले आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ते केलें. मेरेर पडलें कितें जालें? आकाशाची सुकणी येतात आनी खावन वतात. हेर थोडे चड माती नातलेले कडपी आनी थोडे कडपी सुवातेर पडले. हांगा माती वयले बरेच आसलेले वरवीं बेगीनच ते किरलाले. तें किरलालें पूण
पूण सूर्य उदेवन येताच ते करपाले आणि ताका पाळा फुटोवंक नातले देखून ते सुकून गेले पाळा रोमोंक नात पुटोवंक नात देखून सुकून गेले. हेर थोडे कांट्या झाडामध्ये पडले थोडे कांट्या झाडामध्ये जडकुटामध्ये पडले आणि कांट्या झाडां वाडटना ताका तांणी चिरडून मारले. वय कांटे झाडां आसात तांच्या मोदें पडले ताका वयरूंक सोडून चिरडून मारले. आणि हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आणि थंय वाडून फळ दिवंक पावले. पळया न्ही ओंपी ओंपता एकच सारखे बी ओंपता पूण 4 तराच्या जाग्यार पडता. वाटेर मेरेर खडपी सुवातेर कांट्या जडकुटामध्ये आणि बऱ्या जाग्यार उडास दवर. आणि हेर थोडे बरे सुवातेर पडले ते वाडून फळ दिवंक पावले. थोडे 100 वांटे थोडे 60 आणि थोडे 30. आणि बऱ्या जाग्यार पडून नाही आपले ते एकच सारखे फळ दिना. थोडे 100 वांट्यान दिता थोडे 60 वांट्यान दिता थोडे 30 वांट्यान दिता. एकच सारखे दिना. कित्याक मागीर समजून घेवया. मुखार ऐका. तुमकां कान आसा जाल्यार ऐका. आता जेजू म्हणटा तुमकां कान आसात तर ऐका. दोळ्याने ऐका नाकात. साबारदान आमी दोळ्याने आयकूंक पळयता. दोळे सोडून पळयता. कोणी म्हाका म्हणलें फादर तुमी रितीर दितना आमी पळयलां मागीर व्हिडिओचेर तकल्यो अशी धरल्यो अशीच आसता फादर. हाला ना फादर जाता म्हणून सर म्हळ्यार दोळे म्हाका टिल टिल पिळी पिळी करून पळोवन आसात. कान खंय आसात कोणाकूच. देवाचे उतार सांगता कान आसात तर तुमी ऐका. उपरांत शिस फुडें येवन जेजू लागीं विचारी लागले तूं तांचे लागीं ओपारेणी कित्याक उलयताय. पळया न्ही शिसां कडेन ओपाऱ्यांनी उलोवना जेजू. शिसां कडेन सीधा उलयलो तो. आतां म्हजे कडेन उलयतना हांव देवाचे उतार आसतना म्हजे कडेन तो ओपाऱ्यांनी उलयना. म्हजे कडेन सीधा उलयता. देवाचे उतार हांव वाचतना कितें म्हाका संदेश तुमकां सीधा दिता. पण जेन्ना हांवें ते देवाचे उतार तुमकां विवर्स सांगचे तो म्हज्या मतींत ओपाऱ्यो हाडटा धाकले हाडटा गडितां हाडटा. तुमकां समजा सारकें सांगूंक जायत्या रितीन कंतारा मुखांतर्गी धाकल्या मुखांतर्गी गडितां मुखांतर्गी कोणें धाडलेल्या संदेशा मुखांतर्गी तूं तांचे लागीं उलयतना कित्याक ओपाऱ्यांनी उलयताय. जेजू कितें म्हणालो. ताणें तांकां जाप दिली कित्याक म्हळ्यार सर्गीच्या राजाचे गूट समजोवंक तुमकां फावो जाला. तुमकां फावो जाला. कित्याक तुमी म्हजो पाटलाव केला. तुमी म्हाका आयकूंक आयल्यात. तुमी कुशेन आयल्यात. तुमकां ओण हाडूंक ना. तुमकां बलात्कारान हाडूंक ना. आदल्या सोनवारात हाडिल्ल्या त्या तरणाट्याक पळय ओण हाडिल्ल्या बरी. तुमी कुशेन आयल्यात सीधा आयल्यात मुखार आयल्यात आनी बेगी येवन बसून तुमी कुशी व्हरता. तुमकां ओपाऱ्यांनी सांगची गरज ना. पूण हांगासर व्हडलो लायडा बायन देवाची उतर दितना संपूर्ण तरान देवाची उतर दिवनूच गेली ती 1:15 वर. ओपाऱ्यो तिने ओपारूंक नात. आनी तुमकां कोणाक पळय तें आयकूंक जाय. तुमी चित दिवन आयकतात. कोण पयले पटी आयल्या तेन्ना तेन्ना पळयतात त्या दोळ्या जे मुख जाता कोण ना म्हणून. आनी त्या दाळा जेजू येता आनी एका रुपार जावं फादर जेरी रुपार या फादर ब्रदर ऑस्टिना रुपार गर्नाळ्यो काण घेवन AK-47 कान घेवन या डायनामायट कान घेवन सगळ्यांकी न्ही गरज आशिल्ल्यांक. तुमकां देवाच्या रासाचे गुट उगडापे केल्यात पूण हांकां कितें जाला. तांकां फावो जावंक ना. फावो जावंक ना. कित्याक जावंक ना. जाचे लागीं आसा ताका बरोवन ओमतसर दितले. तुमकां येदोळ आयकून आनी की तुमी तान येवन आशेवन बुकेवन आयल्यात तुमकां दिला आनी कितें दिता देखून तुमी बागी कोण देवाचें उतर आयकूंक तान येवन बुकेवन येतात पळय तुमकां हांगासर येताना आनी मेळटा पळय तुमी भागी तुमकां आनी चड दितले आनी दिला दिवनूच आसा. रावय नाकात. देखून तुमचें मुख दवना. तुमकां दिला आनी दिता आनी दिवंक आसा. आशिल्ल्यांक कितें म्हणलें जेजून जाचे लागीं आसा ताका बरोवन ओमतसर दितले. बरोवन ओमतसर दितले. देखून पळय म्हाका देवान दिला आनी दिवनूच आसा. संसार रितीन न्ही भिये नाकात. सर्गीच्या देण्यान कुरपेन सक्तेन जानवान गिन्यान उर्बा उमेद सुटसुडाय हांवें 6 तरांची धेनी दिवनूच आसात. पूण नातिल्ल्यांक
आणि जाचे लागी काय ना कोणाकडे काय ना टुल्लू टोल्लू पुल्लू पुस्कू पुट्टू ताचे शून्य असलेले मोठे ताचे असलेले सहित कान वर्तले. देखून शक्य आहे का ताका दिला म्हणल्यार ताणे स्वीकार केला देवाचे उतार. तुका दिवं ना कित्याक तुवें सगळे कान तुजे दाड्डे केले कितें केले म्हणून देवाचे उतार सांगता येता. ऐका देखून हांव तांचे लागी ओपारेनी उलयता. देखून ओपाऱ्यांनी उलयता. ओपारी तांकां समजा सारखे उलयता. तांकां लक्ती जाल्ल्यान उलयता. तांच्या जिवितांत घडिल्ल्यान तांच्या दोळ्या मुखार दोन उलयता. आनी त्या दाडा कित्याक ते पळयतात ते पळयतात तरी तांकां दिसना. पळय न्ही आमकां दोळ्यांची दिश्ट आसा पूण आत्मीक दिश्ट ना. पाटी मागीर कोरिंथीयांक बयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5:7 2 Corinthians chapter 5:7 कोरिंथीयांक बयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 5:7 सांगता तुम्ही तुमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी पळयतात. ऐका कित्याक आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. हे गरजेचे. देवाचे उतार उजवाड म्हळ्यार दोळ्यांचो उजवाड न्हय भावार्थाचो उजवाड. जिविताचो उजवाड. सोडवणेचो उजवाड. जैताचो उजवाड. कुरपेचो उजवाड. कितें म्हटलें आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. भावार्थाचो उजवाड. देखून दोडोळ आयडा बायान भावार्था विशयान तुमकां सांगलें. भावार्थ अब्रामाचो भावार्थ. इसाकाचो भावार्थ. जाकोबाचो भावार्थ. जाकोबाच्या 12 पुतांचो भावार्थ. इस्रायल परजेचो भावार्थ. दाविदाचो भावार्थ. आमी भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळयता. जाचे लागी आसा ताका बरोवन अमतसर दितले आनी जाचे लागी काय ना ताचे आसलेले सहित कान व्हरतले. देखून हांव तांचे लागी ओपारांनी उलयता कित्याक ते पळयतात तरी तांकां दिसना. ते पळयतात तरी तांकां दिसना. दोळे आसोनी आमी काल संवसार पळयता. सर्गींचे आमकां कांय सर्गींच्या राजा विशयांत ते गुट्टू मिस्तर स्वता आमकां कळीत नात. संसार मात्र आमी पळयला आमच्या दोळ्यांनी. देखून जेजू कितें म्हणटा मुखार ते कान दितात तरी तांकां कान आयकना दितात तरी तांकां आयकना. कित्याक वा समजना. समजना. अशें तांचे थंय सिद्ध जाता. इजायाचो प्रवाद. कान दिता आमी आयकता आमी पूण आमकां कित्याक समजना. कित्याक समजा म्हणून इसाया सांगता. कित्याक म्हळ्यार तुमी परत्यान परत्यान कान दिताल्यात तरी तुमकां समजूंचे ना. कित्याक दोळे सण पळयतल्यात तरी तुमकां दिसचे ना. कारण हे परजेचे काळीज दाड्डे जाला. काळीज दाड्डे जाला. तांचे कान जाल्यात दाट. कान दाट जाल्यात आनी दोळ्यांक पडला धांपान. पळयांनी या 3 संगते वरवीं आज तुम्ही जिवीत होगडायला. काळीज दाड्ड्यान जाला. धारून जाला. कडप जाला. देखून मार्गार तण किरलोंक ना. कान दाट जाल्यात. दाट जाल्यात. दाट जाल्यात. देखून पाक्यार पडलें ते उदक पाक्यार उराना वळोन गेला. आनी दोळे कितें जाल्यात दोळ्यांचे दांपान पडला. दांपान पडला. कुट्टू घालून न्हिदल्यात. भायर उजवाड की काळोख म्हूण कळना. वरां 10 जाल्यार उठनात. कित्याक नंतर तांचे दोळे कित्याक उठनात. वरां 10 जालीं जाल्यार उठनात. कित्याक दांपान. कितें दांपान कोट्टू घालून न्हिदल्यांत. खांबोळ पांगरून न्हिदल्यांत. बरो पावस येता. येवंक खाता. बरें थंड आसा. लायटी ऑफ आसा. फॅनी ऑफ आसा म्हळ्यार कुलकुल येता. देखून कितें केलां माते बोर कांबोळ वण्ण न्हिदल्यांत. देखून कितें जालें दोळ्यांक दांपान पडलां. आज आमच्या दोळ्यांक कसलें दांपान पडलां जेजू मुखार येताना. सगळे संवसाराचें दांपान नेंगी. संवसाराची गडितां. संवसाराची राठावळी. संवसाराची पोरे दोळ्यांची पुसलावणी. मागीर पाटी येताय थंय वाचयल्या कडेन मागीर पाटी ये आमी वाचता जोआच्या पहिल्या पत्रांत अवस्व 2:15-17 1 John chapter 2:15-17 दोळ्यांची पुसलावणी संवसाराचें दांपान म्हळ्यार कितें. ऐका या संवसाराक
आणि तांतो असलेल्या वस्तू या संसाराक आणि संसारात असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात तुम्ही भुला नाकात. जो कोण संसाराचो मोग कोण या करता संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. ऐकालेंगी देखून दांपण कोण संसाराच्या मोगार पडला, संसाराच्या वस्तूंच्या मोगार पडला, कानाचेर जेवणाचेर नसनाचेर मोगार पडला, जाग्यांचेर आणि सर तराच्या मनशांनी केल्ल्या सर कट्टोनांचेर आणि कितें म्हणटात सृश्टेचेर या कृत्यांचेर मोगार पडला, ताज्या दोळ्यांक दांपण पडला. तुम्ही कितें वाचले? या संसारांत आणि तांतू असलेल्या या वस्तू संसारांत संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात. तुम्ही भुला नाकात म्हणटा देवाचे उतार. आणि जो कोण संसाराचो मोग कोण या करता संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना. तो देवाचो मोग करूंक शकना. कोण या संसाराचो मोग करता, कोण या संसाराच्या मोगार पडला, तो खंडे जावन देवाचो मोग करूंक शकना. ताका इगत जयंती एक वर काडूंक बारीक कश्ट, अर्धवर मागणें करूंक की कश्ट. या कोणी मागणें चलोवन व्हरता जाल्यार 1-2 मिनटां जर दोळे धांपून हात जोडून मागोवंक की कश्ट. कित्याक संसाराच्यो राटावळी. पूण हांगा येताना कित्याक तुमी विसरातात? सकाळ सांज म्हळ्यार आमकां कांय सर येना. कित्याक? जायत्यान सांगला म्हाका हांगा सगळो दीस न्ही फादर तुमी सदांय अशें चलोवन वयले आमी येवन बसता येना आयकता हांव. तेन्ना आमच्या इकडचे गेले आमकां ती एक घडी बसूंक नाका जायना. कित्याक? थंय कित्याक दांपन हांगा कित्याक ओपन? थंय कित्याक धांपन हांगा येताना कित्याक ओपन? कित्याक सांगा? हांगा येतात कित्याक? दोळे उक्ते कित्याक दवरतात? कान कित्याक उक्ते दवरतात? काळीज कित्याक उतरकता? तुम्ही साखोन पळयला, तुम्ही आयकोन पळयला. साखोन पळय तूं, आयकोन पळय तूं, कितली मधुर ती बरी कोभार. गोडसांताची ती कितली चीक, मेलची ना केदींच खंयच्याय जाग्यार. इजान सांगले तांकां तुमकां न्ही भिये नाकात. आज हांव तुमकां ते रुच करून दाखयता. संवसारांतले मनीस तांचेर दांपण पडला. तुमच्या दोळ्यांक दांपण पडोवंक सोडी नाकात. ओपन दवरा. फाटी वस तांच्या दोळ्यांक दांपण पडला आणि तांचे कान जाल्यात दाट आणि दोळ्याक पडल्या दांपण. राव कान जाल्यात दाट. दाट. कित्याक? देवाचे उतार आयकूंक कान दाट जाल्यात. दुसरें आयकूंक? खोबरें आयकूंक? पोश्ट आयकूंक? बुरशें आयकूंक? देवाचे उतार ऐकत असताना देव सर तुमचे कान दाट करता. देवाचा हांगासर तुमकां आयकूंक पळय सगळें. पाटी बसले हांगा बसले सगळ्यांक आयकूंक, कोणाक आयकना अशें हांगा बसूंक जायना. आयकाचेच पडटा वय मू. कित्याक देवान ह्या परी आमकां कान उक्ते केल्यात. हांगा कोणाक कान दाट करून बसूंक अवकाश ना. कित्याक? व्हडलो ऑफिसर येवन म्हणालो भायर कोणें उलयल्या भितर आयकना, भितर कितले बोब मारल्यार भायर आयल्ल्यांक आयकना. पूण भितर बशिल्ल्यांक, भितर बशिल्ल्यांक, फाटीं बशिल्ल्यांक, कोणशार बशिल्ल्यांक ना हांव आयकूंक नाका इल्ली न्हीद काडटा म्हणटल्यांक हो गडगडो सोडिना. दाट जाल्यार काणपो बसल्यार वचून तो काणपो बरो करून हालोवन भायर काडटा आनी देवाच्या उतार भितर रिगयता. देखीक तुमचे कान दाट जावंक ना भिये नाका. देखून तुमी आयल्यात खुशयेन आयले. कोणी आपयलांगी तुमकां? वत्ताय केल्यागी, ओण नाडलांगी, उकोल नाडलांगी. देखून तुमी आयल्या देखून तुमचे कान आयते जाल्यात आयकूंक. आनी की आयकया, आनी की आयकया. तुमचे दोळे
तुम्ही हांगा बसुल्ल्या गडीतून साबार जाण सांगला म्हाका 8 दिवस येताला अनंत फादर दोळ्यांचे 8 दिवस म्हणल्यार दांपा न्हय पडोवंक दिवना मात्र न्ही तुमचे काळीज दड्डे जाला काळीज दड्डें जाला आमची पुऱ्या काळीज दड्डी जाल्ली दड्डा बड्डा पण आज आमची काळीज दड्डी जाली गी तुमकां बघता गी तुमच्या काळीज दड्डें जाला धरून जाला आनी जाला जाल्यार कोणाचें जाल्यार जाल्यार पळया तुमी हांगा या तुमी कशें कशें कापसा बरी मोव जाता आनी कशें पळय बॉम्बे मिठा केल्या तुमी गॉड गॉड बॉम्बे मिठाई केल्या गी ती आपडूंक तोंडान गेल्यार बरें दिसतलां तुमकां देखून तुमकां बॉम्बे मिठाई दिवची हांगा ही सर्गींची मिठाई बॉम्बे मिठाई न्ही आनीकी आमच्या काळजांत आमी घेवया खावया जेवया देखून सर्गींच्या मान्ना म्हळ्यार देवाचे उतार ह्या विशयान हांवें गुंडाळ्याची शिकोवन दिल्या धरणीची सर्गींच्या मान्ना म्हळ्यार सण्णां न्ही ह्या काले चापात्यो न्ही काले आपा न्ही आनी काले तुमचे काले मुटली न्ही बकऱ्यो न्ही सर्गींचे मान्ना म्हळ्यार देवाचे सांगला न्ही सोम्या बुकेन आमी आयल्या तुजें काण दी आमकां उंडो सर्गी सोदी सोम्या आमकां आयच्या दिसा उंडो सर्गींचो कितें जावन आसा देवाचे उतार देखून सो या ओपारीचो अर्थ आतां समजून घेया तुमी कितलें ते स्विकार करतात कितलें तुमचे ते रोंबयतात कितलें तुमचे जिरयतात तितलें तुमचे ते फळ दिसून येता म्हणटा मुखार ऐका तर ऐका तुमी ओंप्याचे ओपारीचो विवर जो कोण राज्या विशयांतले उतर ऐकता पूण ते मतींत वरिना तो मेरेर पडल्या बिया बरे साबार आमी जाण ऐकता आमी ताका आयकोंक येवना आमकां कांय निमाणें कांय जाता जाल्यार पळया तकले हात धरल्या पडटा गी सोमान जाता गी नीट जाता गी दूख येता गी कांय फायदो ना बाबा हांव तुमकां सांगता जेन्ना देवाचें उतर तुमचे भितर रिगता भितर कितें आसा तुमकां दोस्ता तें भायर येता देवाचें उतर भितर गेल्या शिवाय कांयच भायर येना मागीर फाटीं येतय देवाचें उतर सांगता तुमचे ते पिडा कुडी भितर आसा ती भायर काडची कोणे फादर झेरीन न्ही ती भायर काडची कोणे ऐका कीर्तन 107 ओळ 20 साम 107 वर्स 20 तुज्या कुडी भितर आसली ती पिडा भायर काडची कोणे ऐका आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरी केली आमी मिसावळ कितें म्हणटा जेजू देवाची शेळी संस्थेच्या पाप काडटा ती या शेळेच्या जेवणाक आपयल्ली ती जर तुमी सुभागी म्हणटा ना सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक हांव फावो न्ही पूण तुजे उतार म्हजे भितर येवं दी आनी हांव बरो जातालो देखून तो म्हजे शेळिल्यांक हांव बरें प्रिस्क्रिप्शन बरोवन दिता पोरेकली सिस्टर तिची आवय अंतुळणार आसा तिने म्हाका फोन केलो फादर अशें हांवें सांगलें तुज्या आवयक हांव वखाद बरोवन दिता त्या वखाद तूं 3 पोटी दी तिका म्हळें ओके वखाद डाक्टरान दिला फादर ते वखाद न्ही हांव दिता हें वखाद एजेकियेलाच्या बुकांत 30 आनी 7 ओळी 1 ते 14 सकाळीं 3 पोटी दनपारां 3 पोटी सांजे 3 पोटी तिका दी म्हळें वास तिजे मुखार व्हडल्यान वास म्हळें ते तुमी वासा कोणाक कोण्यांक पिड्यास आसा जाल्यार तुमकां बरें जायचें जाल्यार एजेकियेलाच्या बुकांत 30 आनी 7 ओळी 1 ते 14 सकाळीं 3 पोटी दनपारां 3 पोटी सांजे 3 पोटी कोण पिडे आसता ताका दिया सुकलेली हाडां कशीं जीव जातात पळया मांस नातल्या आंगार कशें मांस येता पळया कात सुकलेल्या त्या आंगार ती कात कशी परत जळटा पळया जीव नातलेल्या हाडांक कसो जीव मेळटा पळया मेल्ली हाडां परत कशें जीव जावन उरतात पळया पूण सुकलेल्या कितें बरयलां ती काली ते वास मुखार शिरोनामा सुक्या हाडांचे दृश्य सुक्या हाडांचे दृश्य तितलेंच ते आसा 1 ते 14 पर्यंत तुमी वाचून पळया कशें देवाचे उतार आयकत आसतना देवाचो श्वास तुजे भितर येता म्हण देवाचे उतार सांगता
देखून म्हणजे त्या नव्या कॅसेटीन तुम्ही ऐकाला उथार तुझे सोमिया दिवो मुजा मेटा उथार तुझे दनिया उजवाड मुझा वाटे उथार तुझे सोमिया जीविताची तीजर उथार तुझे दनिया सर्वांग देता आदार उतार तुझे सोमिया माका जिवीत दिता उतार तुझे धनिया माका सडवण दिता. देवाचे उत्तर जिवीत दिवचे देवाच्या उतरान आम्ही वाचता जाणव्याच्या बुकांत 16 आणि 12 जाणव्याच्या बुकांत 16 आणि 12 आलो पालो तुका बोर करिना म्हणटा देवाचे उतर खंयचे वोका तुका बरें करिना म्हणटा पूण देवा सश्य आयल्यार खंयचें तें तुका बरें करता तुका सारकें देवाचे उतार दाखोवन दिता. ऐका कित्याक कसलोच आलो या पालो वा लेप कसलोच लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना बरी करूंक सकोंक ना बगर सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सगळें बरें जाता. भाव भयणी हांव तुमकां सांगता पिडेस्तांक जाता तितलें देवाचें उतर दे. देखून तूं जायत्यांक घरा आसल्या पिडेस्तांक आमी सुमार 17 जाणांक ते DVD प्लेयरी दिले मात्र न्ही शिकोवणेच्यो 7 आनी तशेंच आराधनेच्यो 2 आनी कंतराच्यो 3 CD दिवन तांकां घरा आसल्यांक आयकूं आपचंत देवाचें उतर आयकतना तांचे तें जीव बरोवन येता जिवीत बरोवन येता आनी सुकलेल्या हाडांक परत जीव मेळोवन ती घट जातात. तुम्ही पाठी वसायच्या वांदेलांत देवाच्या ओंप्याची ओपार ही खंय पडलें मेरेर पडलें म्हणटा देवाचें उतर. ओंपतना थोडे बी मेरेर पडलें थोडे हांगा येतात भायर वेताना सगळें खावन जालें कोणा आडे गप्पे मारतना कोण उलयतना संवसारी राटावळी करतना गेलें पण ऐका जो कोण राजा विशयान ते उतर आयकता पूण ते मतीन वरीना हांगा मात आयकतना बरें जाता बाबा बाबा थिएटरांत बसून पळय असल्या बरी बरें जाता आयकतना पण मोतीक वरिना तो मेरेर पडल्या बिया बरी देवसार येता आता हांगासल्या सगळ्यांनी पण दिल्ले उतार तेच एकच वय मग दिल्ले उतार विंगड गे सगळ्यांकी एकच ओंपे ओंपता ते बी विंगड गे एकच पण पडलो जागो तरी बी पाडे कोण ओंपता बी तो पाडे पण जागो पडलो जागो बी ओंपतलो पाडणे ओंपले बी पाडणे पडलो जागो ते मेरेर पडले बी खंयच्याक सरी केला मोतीक वरिना हांव आयिल्लो हें आयकोंक न्ही हांव आयिल्लो बेसांव काणी हांव आयिल्लो म्हजें कितें म्हणटा तें म्हजें वजें हाळू करूंक नेंगी ना देवाचें उतर तुवें बी घेतल्या कांय जायना थंय गेल्यार कांय जायना पूण हांगा देवाचें उतर स्विकार केल्यार मेरेर पडल्या हाज्या बरें न्ही परत मुखार ऐका देवसार येता आनी ताज्या काळजांत ओंपता तें कान व्हरता पळया न्ही देवाचें उतर आयकलें तुमी भायर येताना हांगा एकल्याक आमी कितलें साधन करनासा त्या भावाक बऱ्या जिविताक हाडया म्हणून 100 सोनवार हाडलो आनी 100 सोनवार हाडलो जाल्यार हांगा सगळो दीस बसून ताका बरें लागलें गेल्ल्या उपरांत परतून तुकोर पळय वचून कोणांत लोळ्ळ्या बरी ताका फाटी वचून सांजेर ताजे पॅग मारून तो परतून काटांत पडलो कितें करीत देवसार येता आनी ताज्या मनान घाल्लें तें वो ती बस स्टॉपार येताना काडटा कित्याक तें ताका दुसरें घालता तें कांय जायना आनी मुखार कटपी सुवातेर पडलेले बी उतर आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका सरी करी कोणी सांगून अशें सांगून बरें लागता हो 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 पयले फावटी आमची इगर्जेन परत न्हीद येता न्ही हांगा येताना बरें खंय कटपी सुवातेर हांगा आसतना बरें हांगा आसतना तिके कटपी सुवातेर पडलां भितर रगलें दारून जालां घट जालां फातोर कटपी सुवातेर पडून कितें जाता पूण ताचे तें पाळ रोमानांतले पाळ रोमाना ती पाज भितरली काडूंक ना देखून ते पाळ रोमोंक सोडिना देखून थोडोस काळ ते उरता थोडोस काळ गिमीक म्हणटा आमी जलक म्हणटा आमी हो बरें जालें मागीर आमी आनी नाका हे फाटी गेले न्ही पुरो कांय जायना निरंतर 23 वर्सांत हांव देवाचें उतार वाचून नियाळ कण दिवन आसा भाव भयणीनो
निरंतरी आणि कितलें आमकां सोदून काडूंक आसा आनी कितलें वाचूंक आसा आनी कितलें सोडूंक आसा आनी कितलें आमी की त्या देवाचें उतर आमकां शिकोवंक आसा जाल्यार आमचें थंय जावना. निरंतरी करनासो न्ही तुमी खंय अप्रुपी एक पुटी आयला खंय जाता. देखून ते पाळ रोमाना देखून तें सुकोवन वेता. गेलें गायब काल येयली पयले पुटी म्हणजे म्हळ्यार हांवें ना 2007 इस्व्यांत आयिल्ल्या खंयच्या आतां खंयची इसवी चेम्मान दवरल्यार तें वाऱ्याक हें जावन वचूं का कितें 10 वर्सांनी 10 वर्सां कित्याक 10 घंटे बरोबर वयमू खंय उरता. देखून हांवें तुमकां सांगलें कळनासतना वळाचे ती वळचे सर थंय मात्र ताच्या कुशीन आसलें पुराय. हांवें सांगलां किर्तनी 1 Psalm 1 verse 1 and 2 तुम्ही कशें आसा जे म्हणून देवाचे उतार सांगता. खंय सर तुमी लायलेल्या रुखां बरी आसा जे म्हणून देवाचे उतार सांगताय का. किर्तनी 1 वळी 1 आणि 2 आणि 3 जो मनीस कोण तो मनीस खोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे चलाना पथक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्या सांगता बसना बगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता. ऐका नेंगी देवाचे उतार घट्ट धरल्या उपरांत इश्टागात सोडी जे भाव बहिण संवसारी इश्टांक पयस करी जे ना जाल्यार जायना ते तुका कुसयतात. धर्मशास्त्रांत कोण तो मनीस देवाच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता आणि दीस रात सांगता पळय न्ही काही पटी न्ही दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता. हे देवाचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी तो मनीस भागी. आणि कसलो मनीस जाता तो वळत्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. देखील कितलीं जाणां आसा ती युट्यूब ओपन केल्यार सकाळी कुजनात काम करताना ती दोर न्हू वडल्यान आयकतात काही. म्हाका काल न्ही पोर एकलो भाव आयलो आमी हांगा जावन लॅपटॉपात जावन एकलो बाबा सांगत आसा भाऊ जॉन आसा हांगा जॉनारांना तो म्हणालो लॅपटॉपात जावन तांणी स्पिकराक टीव्ही कनेक्ट करचे आनी तांचे काम करत आसचे. ताची मिसेस काम करताना कुजनात करताना ती आयकतात वो थंय बसून येताना आयकतात. आयकवचे म्हळ्यार तशें सुमार जर म्हाका ऑस्ट्रेलिया न्यूझीलंड येता तांचे वादळ उठल्या तक्षण आमी ऑन करता व्हडल्यान दवरता आमचें काम करत आसा. आमकां पळयचें म्हणली गरज न्ही आयकोवची गरज देखून आमी खंयचेंय काम करतना दवरना आयकता. आज ती आमची बाय येवन MM क्लासा कोणी सैरी आयल्या वेळार ती कुजना गेल्यार हांगा ऑन दवरचें तिणें DVD ऑन दवरचें तुमी बसा आयका पळया म्हणचें आनी तिचें काम करचें. तिची सिस्टर बायण आयल्यार तिणें तेंत गेलें आनी हांव येयलें भितर काम करता तयार करता तूं हांगा बस तुका कांय उपगोवन जायना भियेनाका हें आयक म्हणटा. नाजाल्यार पात्रार पडल्या बरी संवसाराच्यो राटावळी आमकां संवसाराची इश्टगात आमकां आमचें तें घाल्लें तें खाण व्हरता म्हणटा देवाचें उतार. आनी तिसरी कटपी सुवातेर पडलेले बी उतार आयकल्ल्या फरा संतोषान घेता ताका सरी करेत. पूण ताचे थंय पाळ रोमानांतल्या वरवीं थोडोसो काळ ते उरता. पळय आयकोन बरें जाता बरें विवर्सलें बरें जाता काही धाकले बरें लागतात गणितां बरें लागतात कंतरां बरीं लागतात हा. पूण तूं स्विकार करिनाय तर तें रोमाना तर तुज्या तें पाळांक घट्ट धरिना तर कांय उपकार ना भाव भयणीन सुकोवन वेता मुखार. उतरा बसत कश्ट दगदनी उठास जाल्यार तो ते घडयेन सांडता. होय आयतां सुमार जाणांगा बरें जालें त्या तोंडार परसळ सयत आयलो कितें कश्ट आयले हें सोडलें आनी त्या कश्टांत ताका गरज जावन परतून गेले फाटीं काळे जावन हें कितें म्हणटात न्ही परतून हांवें सांगलां न्ही येताना व्हडलें वजें कणगेन तोंडार पळयचे सुरू कोण येतात हांगा तांचे कश्ट तांची पिडा शिडा तांची कंत बेजाराय आनी कणगेन येतात हांगा तांकां पळयतना तांची सोंडां पळयची सोंडां कणगेन येतात. कितें कणगेन येतात सोंडां मुस्कार पळय ताचे मुस्कारा केल्या कशे मुस्कार आसतात. पूण देवाचें उतर आयकोन जायते दीस आयकोन दुसरे बुटी तिसरे बुटी 4-5 बुटी आयिल्ल्या हांवें पोर सांगलें न्ही पळय न्ही कितलो सोंपताय तूं मॅक्सी न्हवऱ्या बरी दिसताय कितलें टाकीन कन कितलें परजळ तुज्या तोंडार म्हूण सांगलें ताका. सोंडां आसलीं तोंडां जावन परजळ्ळ्यात मुस्कारां आसलीं मुखां मळां जावन परजळटात.
केदाळ देवाचे उतार तुझे ते उरता तेदाळ कित्याक तुझे ते जिवीत बरोवन येता नाजाल्यार सुकलां सगळें सुकलां फळांय सुकल्यांत जडी सुकलां त्या भाशेन जाता म्हणटा देवाचे उतार. आनी तिसऱ्या नमनेचे लोक शेकी बरे सुवातेर पडलेले बी उतार ऐकून मतीन वर्तल्याक सरी करयेत. पळया न्ही गी हा जो कोण उतार ऐकता कोण उतार ऐकता पूण या संसाराच्या राटावळीनी संसाच्या राटावळीनी आणि धनाचे भुलीन ताका जाय कितें काय सांगलें न्ही दोनी सांगता वसानान भाव भयणीन तुका देवाची उतारी जाय इश्ट जाय जायना संवसारी जाय देव जायना तुका देव जाय देवसारी जायना खंयची एक तर घट्ट तुका न्यूज पेपरी जाय जिवितांची उतारी जायना. येस्टरडेज न्यूज पेपर इज टुडेज वेस्ट पेपर देखून तुमकां गोळी भाजे आजच्या टंबाडे सज्जिके भाजील बांदून दितात. समजना तुम्ही वाचचे न्यूज पेपर तातूंत मागीर कितें बांदून दितात. टुडेज न्यूज पेपर काय येस्टरडेज न्यूज पेपर इज टुडेज वेस्ट पेपर. पण देवाचे उतार सदांच नाही देवाचे उतार सदांच आदि मागा अल्फा ओमेगा उतार तुझे सदांच नवे बाळता करेस उरता जिवेंस जिवे देता सर्वाय काळा आकाश सरता संसार अंतरता देवाचे उतार सदांच ते बाळता वेळ संपता काळ धांवता कृपा देवाचे सदांच ते वाळटा उतार तुझे ते खात्रूंक शकता पातके काळीस तेनी तळ करता सर्गींच्या राजाक तयार करता ससनाचे जिवीत आमकां दिता. आज कोणेय बरें जाय जाल्यार एकच वाट भाव भयणी हांव तुमकां सांगता एकच वाट देवाच्या उतरा वरवीं मात्र मनीस बरो जावंक साथ आसा नाजाल्यार खंडीत साथ दिना. कितलीं कावन्सिलिंग कोणेय दिल्यार कोणी बरी जायनात हांव सांगता तुमकां जायनात. कोणेय आज बरें जायचें जाल्यार कोणेय आज नव्या जिविताक येयचें जाल्यार एकच वाट देवाचें उतर. जेरेमियाच्या बुकांत 29:23 जेरेमिया 29:23 देवाचें उतार कितें जावन आसा उजा सारकें म्हणटा देवाचें उतर उजो उजो सगळें मेळ्ळें उलपोन काडचो उजो म्हणटा. आयका जेरेमियाच्या बुकांत 23:29 वास 23:29 मुझे उतार उजा सारखे नाही मुझे उतार उजा सारखे नाही गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते कडपा पडतले आतोडे सारखे नाही दारून जाल्ली काळज आसल्यार कोणाचे ते काळीज कितले दारून जावन दी ते खडपा पडोवचे तसले हातोडे नाही गाय पळया न्ही ते कितल्या जणांची दारून जाल्ली काळज आसल्या कडपा पडोवचे जावन आसा देवाच्या उतरान भाव मेन देखून जुवांच्या वांजेल्यान 15:3 सांगता जॉन 15:3 हांव उलयल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून नितळ केल्ल्या सवरिल्ल्या पांट्या बरी जाल्यात म्हणटा देवाचें उतर. आयका तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला त्या उतरां मारिफात येदळूच भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. देखून तुमच्या कोणाय की भेंडी जाय नितळ करी जाय सवरी जाय तर एकच वाट देवाचें उतर. कीर्तन 119:9-11 साम 119:9-11 एक तरणाटो चेडो एक तरणाटी चली कोणी तो जावन दी कितलो अहंकारी जावन दी गर्वी जावन दी ताका समा करूंक एकच वाट देवाचें उतार म्हणटा कितें तें तरणाटो मनीस आपली साल निर्दोष कशी सांबाळीत तुझ्या उतराक पालो दिवन पळया न्ही एक पियोसो मनीस आनी पियोचे खेदाळा सोडीत देवाच्या उतरां वरवीं मात्र देवाचे मंदिर म्हणले म्हणजे शिकोन आसा दिया ताका आयकूंक कित्याक तुजें काळीज देवाचें मंदिर म्हण तुका कळल्या वेळार मात्र तुवें तें समजून तुकाच तूं जेजूक भेटोवंक ताका येवन बिडार करूंक तुजें थंय येवन रावूंक तूं ताका अवकाश करून दिता ना जायना. तुज्या तोंडार आसलें फर्स्ट डे तें नितळ करचें कोणें हर एक काक हांव तुमकां देवाचें उतर काडटा. इसायाच्या बुकांत 6 आनी ओळ 6 हांव बुरश्या वंटांसो म्हणटा इसाया हांव फर्स्ट डे उलोवसो हांव गाळी शिंवर उलोवसो मनीस
तेन्ना देवाचें उतर कितें करता ऐका तेन्ना सेराफिमा मदलो सेराफिमा मदलो 5 वेळ पयले मास हा तेन्ना हांवें म्हळें हाय म्हजे खटा हाय म्हजें काठा म्हजें सत्यानाश म्हजें जालें म्हूण नास म्हणटा आसतना म्हजो नाश जालो म्हजो नास जालो मो कित्याक कित्याक? हांव एक मेळ्या वंटासो हांव मनीस एका मेळ्या वंटाचो मनीस बुरशे उलोवचो पोस्टे उलोवचो गाळी शिरापू घालचो मनीस आनी मेळ्या वंटाच्या मनशा मध्ये हांव आनी तसल्या जियेता. मनशा मदें सावन जियेता आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळबराच्या सर्वेस्पराक पळयला तेन्ना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमटो काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो वेदी वयलो इंगळो म्हळ्यार देवाचें उतार उजा सारकें वेदी तावन आयलो इंगळो जळसो इंगळो म्हळ्यार देवाचें उतार उजो म्हणून आत्तां आमी आयकलें आयलो म्हजे सोशे आयलो म्हज्या वंटाक धन्याला आयलो आनी म्हळें ताणें तो म्हज्या वंटा लायलो आनी म्हळें पळय वो तुज्या वंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला देवाचें उतार मात आमचें तें आसलें मेळ्ळें पुराय वण काडटा पुसून काडटा बाबेन नांदर दुसरी वाट ना खंयचें एसीड खंयचें वकात खंयच्याय डॉक्टर आसा वरां खंयचे कावन्सिलर आसा वरां कांयच जायना तुजी पीड आगूण करची देवाच्या उतरान तुजी खंत बेजाराय खान उडोवची देवाच्या उतरान भिये नाका म्हूण तुका धैर्य दिवचें देवाच्या उतरान तुका निराश जाल्यार तुका सांगात दिवचो देवाच्या उतरान हांव आसा तुजे सवय म्हणून हर एका खंयच्याय तुमच्या खंयच्याय गरजेक देवाचे उतार जावन आसा कितें म्हणटात वाट सुटकेची वाट देखून तो जुवांच्या वांजलांत 8 आनी 31 आनी 32 जॉन 8:31-32 तुमी म्हजे उतार सत माणसां जाल्यार तुमकां सत कळीत जातलें सत तुमकां सुटका दितलें ऐका देवाचें उतार सत मानून घ्या सत माना डाऊट नाका डाऊट यू आर आउट बिलीव यू लिव्ह हांवें सांगलां तुमकां दोनूच ल्हान वर्ड्स देवाचें उतार यू डाऊट आउट देवाचें उतार यू बिलीव यू लिव्ह म्हळ्यार तूं सत मान जियेताय तूं दुबावताय पडताय ऐका आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतराक तुमी काळजावन म्हज्या उतरांक तुमी काळजावन सलशा जाल्यार तुमी म्हजे खरेशीस जातल्यात तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले पळय न्ही कितें आमकां सुटका दितले सत तुमकां शीत न्ही सभाजनां शीत जेवल्यार मात्र हो तुवें मागण्या गेल्यार आमकां पोट भरता गी म्हणटात कोणी बसार येता हांगाय म्हळ्यार थंय कितें वाडटात गी म्हणटात खंय शीत आमकां सुटका दिना सत आमकां सुटका दिता आनी देवाचें उतार सत जावन आसा जुवांच्या वांजेलांत 17 आनी 17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत म्हणटा जेजूच म्हणटा ऐका देवाचें उतार सत भाव भयणीनो जुवांच्या वांजेला 17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतारच सत देखून देवाचें उतार तुमी कितलें स्विकार करतात सत मानतात तितलें तुमकां जिवीत मेळटा आयच्या वांजेलांत निमाणी वळ वास 13 आनी वळ 22 आनी 23 देवाचें उतार जो कोण उतार ऐकता कोण तो देवाचें उतार ऐकता पूण ह्या संवसाराच्या राटावळींनी आनी धनाचे बुळीन ते चिरडिता आनी फळावीन करता तो कांट्या झुडकुटामध्ये पडलेल्या बिया बरी देखून हांगा आयकून परतून वचून संवसाराच्या उतरांक घट्ट धरी नाकात तांच्या उतरांक घट्ट धरी नाकात खंडीत हांव तुमी पुट्टू बांयतावन बोरवेलांत पडटात हांव सांगता तुमकां हांगा तुमकां पुट्टू बांयतावन आमी वयर हाडून पळोवचें तुमी भायर वचून परतून तांकां धरल्यार तुमी पुट्टू बांयन न्ही बोरवेलांत पडटात मागीर तांणी वायर घाल्यार ऑक्सिजन दिल्यार आनी काळीं गेल्यार कांय जायना थंयच मागीर तुमच्या मोड्या मात वयर काडीची पूण कोण ते देवाचें उतार घट्ट धरता मुखली वळ सांगता तांकां कितें आसा आयका शेकीम बरें सुवातेर पडलेलें बी बऱ्या सुवातेर पडलेलें बी हांवें देवाचें उतार आयकलें हांवें उतार स्विकार केलें हांवें देवाचें उतार म्हज्या काळजांत जाग घालें म्हण बाग कितें म्हणटात उतार आयकून मोतीन व्हरतल्याक सरी करी बाळगोवन दवरलें तसलो फळ दिता एकलो 100 एकलो 60 आनी एकलो 30 वांट्यांनी देवाचे उतार तुवें स्विकार करून ते जिरोवन तुज्या काळजांत बाळगोवन दवरलेल्या शिवाय तूं फळ दिनाय पोरेकली बहीण म्हाका फोन कर म्हणटा फादर म्हाका सेवा करीचे सेवा कितें म्हण कळीत आसा की तुका म्हळ्यार हांवें खाली चिंतल्यार पावना सेवा करीचे म्हळ्यार
तुझे कडेन दी जाय जाल्यार तुवें दिवंक तुजे कडेन आसा जाय. तुजे कडेन दिवंकूच काय ना जाल्यार तूं काल दिताय कली सेवा. पयलें जेजूक आपणाय त्या जाल्यार तुवें जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक जाता नाल्यार जायना. सत आपणाय सत दुसऱ्यांक दिवंक जाता. जानवाय आपणाय ती जानवाय दुसऱ्यांक दिवंक जाता. कुरपा आपणाय ती कुरपा हेरांक वांटून घेवंक जाता. आनी ती आपणावची एकच वाट देवाचे उतर स्विकार करची. देवाच्या उतरांत आसा जिवीत भाव भयण बरोवन ओमतो च्या मापान देवाचे उतार कोण जावन आसा जेजूस जावन आसा. देवाचे उतार कोण उगडापणाच्या बुकांत 19:13 रेव्हलेशन चॅप्टर 19:13 उगडापणाचो बूक 19:13 बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 19:13 रक्तान शेणयलेलो एक दोगलो तो नेसतलो देवाचो शब्द ताचे नाव. देवाचो शब्द म्हणून ताचे नाव. कोणाचे नाव? देवाचो शब्द म्हणून कोणाचे नाव? जुआंचो वांजेल 1 वळी 1 जुआंचो वांजेल 1 आणि वळी 1 वेळा काळा परवी वेळ काळ सुरू जावचे पहिले शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. शब्द देव जावन आसलो. पळय न्ही शब्द देव जावन आसलो. देवाचे उतार देवूच जावन आसा. शब्दा रुपार देवाचे उतार देवूच जावन आसा. देखून जेन्ना तूं पवित्र पुस्तक हातीक घेताय शब्दा रुपार देवाक तूं हातीक घेताय. जेन्ना तूं देवाचे उतार मानून घेताय शब्दा रुपार देवाक तूं स्वीकार करताय. जेन्ना पवित्र पुस्तक तुज्या हातांत आसा कितेंच वायट तुका जावंक देव सोडचो ना. कॅरी द बायबल अँड बायबल विल कॅरी यू. पवित्र पुस्तक तूं हातीन धरूंक भियेनाका आनी देव तुका आपल्या वेंगेन धरतलो. देखो सांगले मनशाने बरयल्लें वा आसा हे उतार नहीं पढ़ने वाला गधा है ये पढ़ने वाला सीधा है. आणि बरयल्लो कोण जावन आसा? हे बरयल्लो कोण जावन आसा? पवित्र आत्मा. तो स्वता उगडापी करता भाव भयणीन. देखून आज सगळे ट्रीटमेंट खंयच्या पिडेक जावन दी खंतीक बेजाराक निरासपणाक एकसुरपणाक सलवणेक पातकांक या तुज्या भियांक खावजेनेक आकांताक या तुज्या खावजेने खंयच्याक जावन वकात जावन आसा देवाचें उतर. देखून जोशुआच्या बुकांत देवाचें उतर जायते सांगूंक आसा वेळ पावना पण जोशुआच्या बुकांत 1:8 आणि 9 सांगता. सरक्या एका हांगासरलें सरक्या एका बिझनेस सुरू करतलें एका मात्र न्ही आनी खंयचे खाम हातीन धरतलें एका आनी कोण सोलवल्लें आसा जाल्यार एका कोण पिड्यान पडुल्लें आसा जाल्यार एका कोण एकसुरी आसा जाल्यार एका कोणाक पुडार ना म्हूण बघता ती जाल्यार एका कोणाक सगळें जालें मुख जालें कांय ना उरलां म्हूण बघता आतां एका. धर्मशास्त्राचे हे पुस्तक म्हणजे पवित्र पुस्तक सदांच तुझ्या वंटाचेर दवर. आज तावन सदांच कळना आसतना तुज्या वंटांचेर दवर म्हळ्यार तुज्या वंटांनी म्हळ्यार वास. तांतू बरयला तें तूं कितें बरयलां तें तुवें सत्रायन पाळच्या खातीर. आनी तूं कितें बरयलां देवाचें उतार कितें सांगता तें तूं पाळ सत्रायन पाळचे खातीर. दीस आनी रात ताचें ध्यान कर. हाचें ध्यान कर हाचो नियाळ कर. तेन्ना तूं तुज्या सर कामांनी सुफळ जातलो. तुज्या सर कामांनी तूं सुफळ जातलोय आनी तुका जैत लाभतलें. सदां न्ही तें नियाळ करा. साबार जाणां हांगा आपयल्यार ना आमी बिगजेचेर पळयता अर्द घंटो कल तें पळोवचें हांगा एक दीस पावना आमकां 2 दीस पावना तो थोड्यांक. सदां न्ही ते दीस आनी रात नियाळ कर. हाजी गुंडायची शिकोवण आसा ते नितळ जर म्हणून जिविताचो शब्द म्हणून जिविताचे उतार म्हणून महाप्रास गॉड ती 10 कांतार आयकल्या तुमकां कितें आटापून आसा कितें लिपोवन आसा म्हणल्यार तुमकां कळटलें. देखून तेंच उतार तुमी आयकल्लें देवाचें उतार भाव भयणीनो कंतारा रुपार आसा. महाप्रास गॉड म्हणल्यार त्या सिडींत 10 कांतारां गुंडायेन सगळीं सतनांत उगडापी गेल्यान आयका
आनी समजून घेया जिवीत जोडा जावं पुरो एकच फावटी 100 वांट्यांनी दिवंक जायना फळ इल्लें फळ दिवंक सुरू करा ह्या वर्सा 30 वांटी येवच्या वर्सा 60 वांट्यांनी आनी थोड्या वर्सां उपरांत तुमचे सगळ्यांची भितर देवाक भेटून दिल्या वेळार 100 वांट्यांनी तुमकां देव फळ दिवंक फाव करतलो तेच भाग तुका आनी म्हाका आमकां सर्वांक देव फाव करून दिवं मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. काणिको घेवन आमी आयल्या बाबा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणासो करतो बाबा स्वीकार तूं करी बाबा काणिको घेवन आमी आयल्या बाबा ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणासो करतो बाबा स्वीकार तूं करी बाबा उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता उदारपणी आमी काणी करपिता स्वीकार करून लाभय देणी सर्गिता गे बापा काणी गो गे बापा काणी गो. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान ह्या उंड्या वायना सवें तुमच्या सर्वांच्या गरजां सवें आनी तुमच्या त्या उदारपणाच्या दानां सवें सर पदवेदार देव बापा मानतात तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या दावा सर्वेस्पर मानून घे. सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुजें उतार सदांच आमच्या मनान काळजान कुडींत चिंतनान उतरान बोगनान सदांच आमी बाळगून दवरूंक त्या वरवीं 30 न्हय तर 60 न्हय तर 100 वांट्यांनी फळ दिवंक तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धेन वसूया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पद बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर आमकां आमच्या उदारण तांणी कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुणा जिवंत प्रमुख पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली देखून ते दुतान समेत भोगतां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार बदला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नवी येता ताकाचे सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिती आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्टमर सुखवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेस घेयात आनी आटलें पियेया ती म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससणी करारचें रगत पदकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया
Jesu melo, Jesu जीवन झाला, Jesu नव्यान येतो. बापा जीवच्या मरना स्वतःच्या पुनर्जीवन आम्ही भक्तीपणे उडास करता व जिवित सोडे सर्वांची कास तुका आम्ही समर्पिता. तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केला देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्प्रक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेसो म्हणजे देवपर्जसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून धर्म वळखून ताचे उतार स्वीकार करून ताच्या उतरा प्रमाणे जियेतल्या सर भावार्थ्यां सवय आमचो भावार्थ घट कर तीर कर. त्यास एकवटान आमी जियेशें कर आनी त्या सदैवीक प्रितीमुगान सदांच आमी वाडा शंकर. पुन्हा जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कार्मेरे देवाच्या संगाती भगेंद्र नुता आनी सर्व खळ्ळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सजनेच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तुताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नातायर मोरणांतले सताच्या कोट्यापणांतले आनी संवसारी वडण्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच विकाय तूं आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकूल तें सरपात काडले तूं सरपात काडले तूं आमकां सुटय आनी सर आखांदातले सदांच तूं आमकां वाटाय. किती आग्रा सुटती पदवायने महिमा तुझी ससनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुबेच्या भावार्थाचेर आनी हांगा समज जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती देन एक वडान सांबाळ. तुजी येता राजवर चलयता ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं. तुमचे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शिलिये संसाराचे पाप करतले आमची काकूल कर. देवाचे शिलिये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दे. सुमी जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता ती आमच्या जट्टेन कॅस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडींक भलायकीन वखद तें जावं. पळय जेजू देवाची शेळी जिवे दिवचें उतार ताका सत मानून ताजे एकवटांत आसूंक खुशी वतात आनी ह्या जेवणांत भाग घेता तर आमी खरेंच सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर म्हणजे म्हाका फावना पूण तुज्या काळ सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ನಂಬಿರುವ ಜೀವಂತ ದೇವರು ಯೇಸು ನಾ ಕರೆದಾಗ ಓಡೋಡಿ ಬರುವ ನನ್ನೇಸು. ಎತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಯೇಸು. ಹೆತ್ತ ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ಯೇಸು. ನಾ ಮಲಗಲೆಂದು ಜೋಗೋಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು. ನಾ ಮಲಗಲೆಂದು ಜೋಗುಳ ಹಾಡುವ ಯೇಸು. ರಾರಾರೋ ಜಾರಿ ರಾರಾರಿ ರಾರೋ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ ಹಲ್ಲೆಲು ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ.
प्रार्थुया. सर्गींच्या आबो मोगळ्या बाप्पा तुझ्या उतरावरून तुवें आमकां जिवीत दिलाय, धैर्य दिलाय, बळ दिलाय, आमकां सुटसुटीत केलाय. मागणे तुजे समेत बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तुवें आमकां दवरलाय. हेंच जिवीत आमी हेरां समेत वांटून घेवंक आनी तुज्या उतरावरून ते आमकां मेळ्ळा म्हणून धैर्यान साक्ष दिवंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सरपद भेदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आणि तुमच्या कुटुंबात असलेल्या सर्वांचेर आणि देवाचे उतर सत मानलेल्या हर एक अविश्वासाचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वसोन्यात क्रिस्तच्या शांती समाधान तुमकां दावडटा.